Hey my YouTube family, welcome to my channel Venicia Goan Vlog. सगळी कशी आहे बरे आहे न्हू सगळं तुम सगळी बरी आहे मग आम्ही बी बरे आहे ओके आणि आज तू मुटाले आज सगळे कित घेऊन बसाल काय मग सो आज हांव करता फुलां व्हिडिओ जायत हांवें तुमकां सांगिल्लें न्हू पयलीं केलोले व्हिडिओज सो तितू म्हाका बी आनी रिक्वेस्ट येयल्ले की आनी भाशी फूल दाखय सो डिफरंट हांव तुमकां टायम मेळटा तशें करून थोडे थोडेशे अशें करून दाखयता ओके सो तुमकां ऑलरेडी कितें दाखयल्ले फोमा फ्लावर्स दाखयल्लीं दोन भाशेची सो आनीकूय मागीर दाखयतले मुखार आनी व्हिडिओज करतले टायम मेळटा तशें करून करता इल्ले सो आज हांवें चिंतिल्लें रिबिन्सा फूल दाखोवया मग सो न्हू हांवें न्हू रिबिन्सा हे रोजीस केल्ले चोय अशें करून रोजीस केल्ले हांवें जायते केल्ले ओके सो अशें करून सो हांवें चिंतिल्लें हांव तुमकोडे शेअर करता मग कित्याक तुमच्यानूय बी अशें करून जाता वाजान दवरूंक जाता कोणाकूय अशें करून बुके टायप करून दिवपाक जाता कितें करपाक जाता कित्याक जायत जाणां अशें करून लायक जाताय न्हू करपा बी सो आज हांव तुमकां असो रोजीस दाखयता ओके व्हेरी सिंपल एंड इजी ओके आनी मागीर नेक्स्ट टायम केन्ना तुमकां असो रोजीस दाखयतलें अशें करून करपाचें ओके सांगाय म्हाका कमेंट करात हांव आनी नेक्स्ट व्हिडिओ अशें करून तुमकां दाखयलो जाय जाल्यार ओके सो हे आहा मुगेले रिबिन्स जायत भाशेनचे रिबिन्स आहाय मोकोडे आनी आमकां आतां लागतो कितें रिबिन्स लागतले सो रिबिन्सा खंयचो कलर तुमकां जाय तसो तुमकां प्रिफर जाता तसो कलर तुमच्यान घेवपाक जाता ओके आनी लागतो आमकां ही ग्रीन टेप अशें करून लावपाक ओके मागीर लागतली स्टीक तुमकां अशें करून एक स्टीक हांव कितें करता असो हें करपी जाल्यार न्हू हांव अशें करून ते स्क्यूअर्स येयनाय सो ते यूज करता स्क्यूअर्स यूज करता ओके सो ते घेता आनी करता आनी लीफ बी न्हू ही अशें करून रेडीमेड येताय चोय ती हांव यूज करता ओके सो ती म्हाका हेंचोय जायती आहाय विथ डिफरंट सायजीस तुमगे रोजीस व्हडले जाय जाल्यार व्हडली लीफ येता नाजाल्यार ही फेल्टाची ओके पानां ही ऑनलायन बी देखून मेळटाय ओके सो हांवें ही स्टेशनरी शॉपाचेर सो अशें करून घेयल्ली ओके सो ही सायजीस आहा हेचे ह्यो धाकटी सायज आनी ह्यो आहाय त्यो व्हडल्यो सायज चोय अशें करून ओके हें आहा मागीर नेक्स्ट आतां कटींग करपा जाय आतां आमकां सो आतां आमी करुया कटींग बट हांव तुमकां दाखयता स्क्यूअर्स चोय अशें करून हांव अशें करून यूज करता तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान वायर मोटे वायर चोय तो यूज करूंक जाता ओके सो म्हाका ती मातशें स्टीफ जाय अशें करून वाजां बी घालपाक सो हांव ती अशें करून करता ओके ही मुगे वे आनी न्हू हांवें न्हू अशें करून ऑनलायनचो न्हू अशें करून ते वाल येताय चोय फेरयेन देखून ते फुलां हें बी येताय चोय तेदो न्हू हांवें येसो न्हू बेश्टी प्लेन अशें करून न्ही हाडोली सो दॅट केन्ना शिरी पोट म्हूण ओके सो हांव न्हू ही यूज करता अशें करून चोय मुगे ती अशें करून आहाय सो हांव न्हू हे पार्ट न्हू काटोलें ओके हें भितरलें काटा आनी ओन्ली लिव्स सो दॅट म्हाका अशें करून हिंगा लावपा अशें करून बऱ्या पडटा म्हूण सो ती मागीर अशें करून दिसताय म्हूण ओके सो ही मुगे आयडिया ओके सो एक्चुअली न्हू केन्ना दुसरे पार्ट न्हू हांव तुमकां दाखयतलें रिबिनाची ग्रीन रिबीन आसा चोय तेजें कशें करून करपा तें ओके आतां हांव जस्ट इजी वे दाखयता तुमकां जस्ट फॉर बिगिनर्स हें ओके सो तेशें करून दाखयता हांव सो लेट्स गेट स्टार्टेड ओके सो आतां हांव कोता पर्पल सो आज हेज करया कलरा करया पर्पल कोन्न हांव पर्पल मुगे सगळीं हांवें कोन्न आख्या रिबिना हेंच काबार केल्लें ओके सो हांव केन्ना कितें कोता कोणाकूय कोता आनी दिता बी अशें करून म्हाका लायक जाता न्हू कोणें म्हळें बरीं दिसताय बी म्हणून मागीर काडून दिलें अशें करून जाता मुगेलें ओके सो आज आमी करया सो हे कटींग करपा न्ही हांव न्हू कार्ड यूज करता हेजी कार्ड बी आसताय चो ATM कार्ड बी तें यूज करता सो त्या सायजीन करप सो तें न्हू रोल करून घेता ओके फर्स्ट अशें करून रोल करता मागीर तें कट करपा सारकें त्या सायजीन येवपा जाय म्हूण ओके सो अशें करून हें कट करून घेता अशें करून बेश्टे अशें करून थोडीशें कट करून घेता आनी तुमकां दाखयत पयलीं हांव सो ही आतां थोडी मातशी फोल्ड केलें ती हांव आतां कट करून घेता सो हें कार्ड आतां काडून घेता स्लो करून हें काडून घेता ओके आनी हें अशें करून कट करून ओके सो चोय अशें करून पीसीस येयले
सो असो अबाउट 25 बी अशें करून पीसीस कट करून घेता पयले. ओके, आनी मागीर दाखयत तुमकां. ओके, सो फ्रेंड्स हांवें चोय सगळे चोय रेडी केले. ओके ओके, सो आतां आमगे नेक्स्ट स्टेप, म्हाका कॅन्डल जाय पडटली. सो हांव कितें करता, कॅन्डल लायता. ओके, ओके, सो आतां हांव कितें करता जाण तूं, हें आहा चोय ती म्हाका न्हू एशें को मातशें एशें को फोल्ड करून घेवपा जाय. एशें को आहा चोय एशें कोन्न घालपा जाय आनी हो पार्ट आहा तो एशें कोन्न घालपा जाय. सो इट शूड बी लायक अ ट्रायंगल आनी मागीर ही एशें कोन्न शेप येतली चोय एशें कोन्न. ओके, सो ही कितें करपाची, हें पोंत आहाय चोय तेका मातशें एशें कोन्न स्लायट उब दिवपाची आनी तेका हिंगा स्टीक करून घेवपाचें. ओके, सेम वे एकाय बी एशें को मातशें तेका लायट कोता आनी तेका उबे लायटींग एशें कोन्न स्टीक करून घेता. तुमकां जाय जाल्यार ग्लू गन लावपा जाता. ओके, इल्लें ग्लू गन लायन स्टीक करपा जाता. ओके, तशेंय बी करपा जाता अशें करून. चोय हांवें एशें कोन्न स्टीक केला आनी एशें कोन्न दिसत तें. ओके, सो आनी एक दाखयत तुमकां. एशें कोन्न हें ऑयल दोनी आहाय चोय तें एशें कोन्न जॉयन करपाची. मातशें उज्यां तेकोवपा जाय तेका आनी एशें कोन्न स्टीक करपा जाय. हेंय बी सॉरी हेंय बी हे सायडी मातशें एशें कोन्न एक टच करपा जाय उज्या. ओके, चोय एशें कोन्न शेप येवपा जाय. सो न्ही हांव एशें कोन्न ही थोडी कोन घेता. ओके, सो फ्रेंड्स हेचो लास्ट वन हांव असो एशें कोन्न कोन घेता. ओके, सो एक न्हू एशें कोन्न करपाचें. ओके, आतां ही जाल न्हू एशें कोन्न, आतां ही एशें कोन्न जाल न्ही. आतां आमी हो पार्ट आहा चोय तो एशें कोन्न फोल्ड कोन्न एकींग स्टीक करपाचें एशें कोन्न. होय पार्ट हिंग एशें कोन्न करपाचें आनी ही शेप कोन्न घेवपाची. ओके, सो आतां तें करया आमी. ओके, सो दाखयत चोय हिंगाय मातशें एशें कोन्न हें लाय आनी एका हिंग स्टीक कोन्न घे. चोय एशें कोन्न दिसती पडटा चोय. आतां हो पार्ट आहा तो आनी गरम कोन्न एक एशें कोन्न घेवपाचें. ओके, चोय चोय केशें कोन्न शेप जाल्या आनी आतां ही सारकी पेटला शेप येयला आमगेली. ओके, सो आतां ही सगळीं हांव कोन्न घेत पयलें. चोय ही घेयलें एशें कोन्न एक मातशें उज एशें कोन्न हें करपाचें आनी हें करपाचें एशें कोन्न. मागीर ही एशें कोन्न घेवपाचें आनी एकींग लावपाचें. चोय सो चोयल तुमी न्ही, आनी ही आतां पेटला शेप येयली. ओके, सो हांव ही सगळीं कोन्न घेता मागीर मेळटा तुमकां. सो तो फ्रेंड्स हांवें एशें कोन्न केला आनी लास्ट वन हांव कोता एशें कोन्न फोल्ड कोन्न तेका हिंगा स्टीक कोन्न घेता. ओके, तुमकां जाय जाल्यार स्टार्टींग देखून करपा जाता एशें कोन्न डायरेक्ट एशें को फोल्ड कोन्न सोमतें एशें कोन्न देखून स्टीक करूं जाता. ओके, सो हांव तुमकां एक एक स्टेपान हांव एशें कोन्न दाखयत तुमकां. ओके, सो तेका लागोन हांवें तुमकां एशें कोन्न दाखयलां. सो आतां ही पेटल शेपीन येयली. ओके, सो ही जाली रेडी मुंगेली. आतां हांव मुगेलो ग्लू गन तापोवपा दवरता आनी आतां आमी स्टीक घेवन आतां तेका एशें कोन्न रोल करपा जाय. ओके, सो बट
ते सगळे पयले पेटल्स हिंगा चिपकायन घेवपा जाय. सो अराउंड एक 4-5 एशको एवरी 5-6 एशकोन लायन घेया आमी पयले आनी मागीर नेक्स्ट स्टेप करूया. ओके, सो दाखयत तुमकां. सो ते तापकोला मातशें अशें करून काण एक दिलें, एका ग्लू लावपाचें आनी हें अशें करून स्टीक करून घेवपाचें हिंगा सगळ्यान देखीक बॉर्डराचे न्हू अशें करून स्टीक करून घेवपाचें. आतां हिंग लावपाचें आनी स्टीक करून घेवपाचें. ओके, सो हें आतां एक स्टीक करपाचें. सो हें अशें करून स्टीक करून घेवपाचें. सो आनी लाया आनी स्टीक करून घेया. ऑलरायट, आनी आतां हिंग लाया आनी हिंग स्टीक करून घेवपाचें. सो अशें करून मागीर आतां हिंग आनी लाया आनी हिंग स्टीक करून घेवपाचें. सो तुमगे रोज कितू मोठो जाय ते भाशेन तुमी अशें करून लायन घेवपाचें. ओके, सो अराउंड एक 9-10 अशें करून लाया पयले आनी एक स्टीक करून घेया. ओके, सो हे अशें करून एका स्टीक करून घेवपाचें. 3 4 आतां हांवें 9 लायन घेयले. सो हे आनी एक लाया आतां. हे अशें करून लावपाचें. ओके, मागीर तें स्टीक जाता. सो 9 जाले आनी हे 9 केले. ओके, आनी आतां हे उरलाय ते बी करून काडटा. एकाय लायन घेता ओके, सो हे आनी 3 हांव लायता आनी 2 फूल करपा अशें करून हें कोता. ओके, ही 3 जाली आनी ही एक 3 लायन घेता. तुमच्यान आनी देखू पेटल्स कोन आनी मोठे रोजीस करपा जाता. सो हे सो ही एका अशें करून 9 आनी ही 9 पेटल्स मुगे जाली 12. सो एक फ्लावर हांव 12 पेटल्स करता. ओके, सो आतां आमी कितें करपाचें, पयलें हें घेता धाकटुशें आनी हिंगा हांव तें हें लायन तेका अशें करून रोल करीत लावपाचें अशें करून. ओके, सो आतां आमी एक हें लाया, ग्लू स्टीक लावपाची. ग्लू लावपाची आं स्टिका आनी ग्लू स्टीक म्हणसे आनी एका अशें करून रोल करपाचें. ओके, सो मागीर हिंग सोकला मागीर मातशें लायाय सो दॅट तें मातशें स्टीक जावपा जाय म्हूण. चोय हांवें हिंग लायन घेयला आतां आनी आतां रोल करुया. अशें करून रोल करुया आनी तेका एक शेप दिया अशें करून. ओके, चोय अशें करून
एक एक आतां एकशी शेप दिवपाची. ओके, सो हे धाकटो असो चोय रोज जावचोय. ओके, सो आम उरलो हे बी लायन घेया तेका. ओके, सो आतां हिंगसोन स्टार्ट कोता हांव आतां. सो एकाय बी लायन घेता. ओके, अशें करून मातशें लावपाचें. ओके, बरें तूं. सो अशें करून चोय इल्लो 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 लायन रोल करपाचें. ओके, सो अशें करून शेप येता तेका. आतां आनी लाया. सो हे आनी शेप दिवपाचे. सो चोय कशें करून जालें तो चोयला. सो तुमकां आनी मोठो बी देखूंक जाय जाल्यार आनी लावपा जाता. ऑलरायट, हांव इतलें मोठें अशें करून कोता. ओके, मातशें लूज लूज अशें करून रोल कोराय तेका. सो हो रोज आतां रेडी जावचोय. सो आतां एक दुसऱ्या करुया. हेनू मातशें पोटा ताका लागून हांव अशें करून हें कोता. ओके, सो एक हिंग लायन घेता आनी ही स्टीक लायन घेता आनी तेका लायन घेता. सो अशें करून तेका रोल करून घेवपाचो. ओके, सो ही सो बरी करून अशें करून हें ग्लू न्हू अशें करून लायन तेका हें करून घेवपाचें रोल. अशें रावंड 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 गुंडोवन घेवपाचें. ओके, अशें करून. आनी आतां हांव आनी लायता आनी तेका आनी हें करुया. ओके, आनी आतां हें आहा चोय ते एका स्टीक कोता आनी एक लायन घेता. सगळें अशें करून सोकला हिंगा लायन घेवपाचें आनी अशें करून लायन घेवपाक. आनी चोय ऑफ कोता. चोय मातशें अशें करून चिड्डून घे सो दॅट तें मातशें स्टीक जावपा जाय न्हू. ओके, चोय आनी हिंगा मातशें पोंदा न्हू हें लायन घेता ग्लू लायत तेका सो दॅट तें मागीर उरपा जाय न्हू स्टीक तेका नाजाल्यार ती बायसोत मागीर स्टीक. ओके, दोनी एका अशें करून लायन घेता. ओके, चोय अशें करून जालें. कशें जालें, बरें आय न्हू. ओके, सो आतां मुगे नेक्स्ट आहा तें नेक्स्ट आहा तें आतां हें हांव आहा न्हू तें घाता. हें ऑप्शनल आहा, तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान घालपा जाता. ओके, सो हें हांव काडटा आतां. ही बोडी आहा ती काडटा. एक तें हें आहा चोय अशें करून. ओके, सो हें काडलें हें आसत तें अशें करून फुलां बी आसताय न्हू तें आर्टिफिशियल
सो हे हांव काटांनी अशें करून घातलें अशें करून चोय सो मागीर ताका एक अशें करून पान एशें जातोलें सो हांव तेसो आयडिया कोत्ता अशें करून लावपा ओके सो आतां पयलीं हांव हे स्टीक जालचो हेका ऑलरेडी ते ग्लू आहलो तें लागोलें ओके सो अशें करून लावपा जाता आनी मागीर हेंचें तें हें आसत न्ही सो हांव तेंय बी अशें करून घातां सो दॅट मागीर तें भायर सरपा नाका अशें म्हूण मागीर अशें करून तेका लागोन उरता आनी तें भायर सरना मागीर आनी हिंग न्हू मातशें इल्लेशें अशें करून तेका ग्लू लायन घेता ओके अशें करून स्टीक करून घेता तेका मातशें लिफा बरी पान आहा तें अशें करून लायन घेता सो दॅट मागीर तें मातशें अशें करून स्टीक जायन उरता ओके अशें करून लायन घेता आतां अशें करून एकाय बी करून घेता ओके सो आतां एकाय बी अशें करून घालून घेता आनी मातशें हिंगा हें ग्लू लायता ओके आनी मातशें स्टीक कोता आनी अशी बी लायन घेता आनी हें आहा चोय तें भितर घालून घेता सो दॅट तें स्टीक फुरपा अशें करून हें जावपा नाका म्हूण ओके सो चोय जाल मुगेलें रोजीस आतां तेका स्टिका रॅप करून घेया ओके सो ही आहा न्हू आमकोडे टेपू सो ती अशें करून मातशें इल्लेशें ग्लू लायता आनी तुमकां जाय जाल्यार न्हू अशें करून कट करून घेवपा जाता बट म्हाका मातशें अशें करून थीक जाय सो हांव इल्लेशें ग्लू लायता आनी हिंगसो स्टार्ट कोत्ता तेका लावपा ओके आनी तेका टर्न करून घेता चोय फ्रेंड्स केश दिसता बरें दिसता न्ही आनी हेका इल्लीशी लायता ओके मातशें लावपा तें मातशें तें स्टीक अशें करून उरपा जाय म्हूण तेका लागोन आनी टाडान चोय बसताय केश दिसताय ओके सो आतां हें रेडी जालें न्ही सो आतां आमी लिव्स लावपाचें सो हांव न्हू मातशें व्हडली सायज घेता बिकॉज हे रोजीस मातशे व्हडले आहाय न्हू सो हांव मातशें व्हडली सायज घेता ओके आनी हिंग अशें करून मातशें तेका लायता तेका अशें करून हें आसताय न्हू सो अशें करून लायता तेका आनी एक घेता आनी मातशें हिंग लायता बट आतां हांव तेका हें लायन घेता मातशें जाय हेका अशें करून मातशें रॅप करपा ओके सो अशें करून घेता आनी पयलीं इल्लेशें ग्लू लायन घेता पयलें ओके सो हें इल्लेशें ग्लू लायन घेता
ओके आणि पण लाईन घेत तेका ओके. सो हें लायता म्हाका तें आनी एकूय आहा तेंय बी हांव हिंगा लायन घेता. ओके अशको हाफ उतूर लायता आनी त्या कितेंशें ग्लू लायन घेता. ओके स्टिक करून घेता. तुमकां जाय तेश कोन एशको फिट करपा जाता. ओके सो हांव एकाय बी आतां लायन घेता. एकाय मातशें लायन घेता ग्लू आनी एका लायन घेता. आनी दुसरें लायता. तुमकां जाय जाय एकूच देखून लावपा जाता लीफ तशें कांय ना. आनी अशें तुमकां लीफ लावपा बी देखून नाका न्ही तुमच्यान स्कीप करपा जाता सोडपा जाता. जस्ट रोजीस करपा जाताय बेश्टे विदाउट कांय ना जस्ट रोजीस केले आनी अशें करून हें लायलें काय बरें दिसताय तें आनी वाजांक घालून दवरपा जाताय बरें दिसताय. ओके आनी मागीर एंडाकूय मातशें लायता ना ते एक पाटणी सुटोता तेका लागून. ओके आनी चोय जालें आमगेलें रेडी रोज. कशें दिसताय फ्रेंड्स. ओके सो अशें करून हो मोठे केल्लो हांवें फर्स्ट एक केल्लो हांवें मोठे केल्लो. ओके आनी हो बारीक केल्लो आनी तुमकां जाय तशें करून तुमी पेटल्सान करपा जाता. ओके सो कशें दिसताय तें फ्रेंड्स. आतां ही मुगे फूल केश लागलें प्लीज म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगाय आनी तुमी बी कराय वेरी इजी. हांवें जस्ट फॉर बिगिनर्स अशें करून दाखयलें. हांवूय व्हडलें कितें प्रोफेशनल न्हू सो हांव न्हू म्हाका लायक सारकी तुमकां खबर आहा हांव फूल बी कोत्ता घरान दवरपा म्हाका जाय ती केलो आहाय. सो न्हू तुमी हें मुगे चोयाय इतू वस्तू आहाय मोकोडे पोलंड्स आहाय एसो पोलंड्स आहाय स्टॉकिंग फ्लावर्स आहाय. हांव कितू कोत म्हण सांगो तुमकां फ्लावर्स म्हाका लायक जाताय. ओके ल्हानपणीचो आमी स्कुलान वोसोन तेदोसो म्हाका शॉक तो अशें करून फूल करपाचें आनी कितें क्रिएटीव थिंग्स करपा सगळें अशें करून म्हाका लायक जाता. ओके सो हांवें चिंतिल्लें कितें हांव तुमकोडे बी शेअर कोत्तो मू कित्याक एक दीस न्हू एक विडियो कोत्ता हांव मुगे फुलां विडियो अशें करून बेश्टें क्लिनींग दाखयता आसतना दाखयल्लें आनी हांवें तुमगेन चाललें सो म्हाका जायत कमेंट्स येयल्ले की दाखोयाय म्हाका.
सो मागीर हांवें चिंतिल्लें चल जाता मो अशें करून कितें रॉंग बॉंग बी जावपा जाता बिकॉज हांव प्रोफेशनल न्हू तुमकां सांगिल्लें ओके हांव मुगे वे कोता अशें करून म्हण म्हाका लायक म्हूण आनी म्हाका इतू फूल तुमकां खबर आहा इतू केलो आहा हांवें कितें आहल्या बी न्हू हांव कोता आनी म्हाका लायक जाता कितें क्रिएटीव तुमकां खबर आहा हांवें तुमकां पयर बी देखून सांगिलां मुगे घोवागे बर्थडे जावं वो कितें आसूं अशें करून म्हाका लायक जाता कितें कोन्न अशें करून दिवपा आनी तेकाय बी लायक जाता मुगे हातींतू सो ती म्हाका एक संवय जाल्या आनी पयलींसून हांव कोता अशें करून फ्लावर्स कोता आनी स्टॉकींग फ्लावर्स म्हाका हेचो कितू एपार आहा म्हूण सांगो तुमकां म्हाका खबर ना हांव तुमकां कडेन शेअर कोतोलें ओके तो तुमी म्हाका कमेंट डावन कोराय तुमकां आनी एसो फूल म्हणजे एसो एसोलीं इचो ही दुसरे भाशेन रोजिजांची सो एशको करूं जाय मागीर आनी म्हाका दुसरें स्टॉकींग फ्लावर्स आहाय सो तुमी म्हाका कमेंट डावन कोराय हांव कितें दाखोवं तें ओके तुमी चोयलें मुगे स्टॉकींग फ्लावर्स ही एशें कोन्न आनी फोमाची आनी डिफरंट फ्लावर्स आहाय सो हांव ती सगळीं न्हू एक एक कोन्न तुमकोडे व्हिडिओ कोन्न तुमकोडे शेअर कोतोलें ओके आनी आनीकूय बी रिबिन्सां जायते भाशेन बी करूं जाताय ओके सो तुमी म्हाका सांगाय कमेंट कोराय आनी हो तो तूं व्हिडिओ तो तुमकां लायक जाल्यार एक लायक कराय आनी सोदां तुमी म्हाका एशें कोन्न सपोर्ट कोराय ओके आनी हो तो व्हिडिओ तुमकां लायक जाल जाल्यार न्हू लायक कराय शेअर कराय मुगे चॅनला सबस्क्रायब कराय आनी म्हाका एसो मोग दियाय आनी सपोर्ट कराय ओके फ्रेंड्स आनी कोण अजून सबस्क्रायब केन्ना फ्रेंड्स प्लीज डू सबस्क्रायब टू माय चॅनल एंड सपोर्ट मी ओके आनी सबस्क्रायब बटन चो थिंगा सकले आहा सो मातशें एक क्लिक केल्यार जालें ओके आनी म्हाका सपोर्ट कराय आनी डोंट फॉरगेट टू हिट द नोटिफिकेशन बेल टू गेट नोटिफाईड ओके आनी असो म्हाका सपोर्ट कराय म्हूण सांगत तुमकां सो आतां तुमी मुगे हो व्हिडिओ कशें लागलो तो म्हाका सांगाय आं एक लायक तो दियाय ओके आनी हो व्हिडिओ आतां हांव हिंगा एंड करता सी ऑल गायज इन द नेक्स्ट व्लॉग till then tata bye bye देव बरें करूं मोग आसूं and keep smiling हे फ्रेंड्स आतां हांव घेता थोडेशे शाउट आउट्स ओके कालचे व्हिडिओचे सो फर्स्ट वन इज जॉसलिन फर्नांडीस सो थँक यू जॉसलिन फॉर योर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट ओफेलिया डायस सो थँक यू ओफेलिया फॉर योर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट जॅनेट अंताव जॅनेट थँक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट नेक्स्ट Gracie Pereira so thank you Gracie for your love and support next Victoria Dias so thank you Victoria for your love and support next Avelia Fernandez so thank you sweetie for your love and support next Anishel Travasso so thank you Anishel for your love and support next Charles Fernandez so thank you Charles for your love and support next Tanisha Silva so thank you Tanisha for your love and support next Fernandez family so thank you Fernandez family for your love and support next Alinda Fernandez so thank you Alinda for your love and support next Dolcy so thank you Dolcy for your love and support next Ronaldo Fern so thank you Ronaldo for your love and support आणि न्हू म्हाका कमेंट येयलोलो हांवें जो शॉपिंग ब्लॉग घायलो चोय तेजे कमेंट आहलोलो सो म्हाका कोण कमेंट केल्लें की हांवें ते इन्सेन्स स्टिका ते लॉर्ड शिवागे लिंक घालो चोय ते हांवें कितें अशें घेयल काय म्हूण ओके सो तुमकां सगळ्यांक खबर आहा हांव कॅथलीक मुगे गो नॉन कॅथलीक सो हांव तेशें कोन्न कांय अशें कोन्न मानना ओके सो हांवें ते थिंग गेलो म्हूण त्या प्लेसी एक अशें म्हूण हाडलें ओके सो तेशें कोन्न आमकां कांय अशें कोन्न ना ओके सो मिन्स हय हांव कॅथलीक सो आय ऑबियसली बिलीव इन माय रिलीजन तें आहा बट लायक अशें कोन्न हांव हें कोन्ना दुसऱ्या रिलीजन्सा बी सगलें म्हाका एवरीथींग सो एज अ टीचर ऑल्सो आय टीच माय स्टुडंट्स की वी आर ऑल इक्वल म्हूण आमी तेशें कोन्न रिलीजन बी अशें कोन्न तें न्हू आय डोंट अलाव दॅट ओके सो इट जस्ट लिटल बीट म्हाका अशें हर्ट जालें बट आय डोंट मायंड कित्याक मे बी यू डोंट नो ओके की मुगे गो नॉन कॅथलीक बी म्हूण ओके सो इतलें म्हणून जाय आसलो म्हाका लायक जस्ट सपोर्ट मी एंड ओके ना बरो व्हिडिओज हाडटो तुमकां सो म्हाका तें तो हांव तें जोगो अशें करून रिलीजन वायज हांव अशें करून कांय दाखयना बी हांव मुगे डेली लायफाक कितें आहा चोय तें आनी तुमी सगल्यान म्हाका सपोर्ट बी केला हितू मोग दिला सो रियली मिन्स अ लॉट एंड थँक यू वेरी मच फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट ओके सो आय एम रियली ब्लेस्ड टू हॅव अ यूट्यूब फॅमिली लायक यू ऑल ओके सो म्हाका खरें बरें जाता की तूं मोटिवेशन मेळटा म्हाका
आय गेट मोटिवेटेड डे बाय डे आय गेट मोटिवेटेड कित न्यू विडियोज करतो आनी कितें तुमकां हें दाखयतो तें दाखयतलें अशें करून सो थँक यू वेरी मच फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट एंड असो म्हाका मोग दियाय आनी म्हाका सपोर्ट कराय ओके एंड थँक्स फॉर वॉचिंग इतू तुमकां टायम काण वॉच कोताय म्हाका इतू लायक कोताय ओके आनी सपोर्ट कोताय and time can comment kotay so it really means a lot so thank you very much and God bless.